आमी बरी हाय आनी चोय आहा जालें मगे कुकींग बी शूट कांय केलो ना कित केलें तें शेअर कोत्ता तुमकोडे ओके हांवें गेलोलें कित केलां तें शेअर कोत्ता आनी आयज केलां हें भाजी केल्या बांगड्या कोड केल्या बट शूट कांय केलो ना रेसिपी बीन तेश कोन्न ओके सो सिंपल ब्लॉग आसतलो मातशें बिजी आहलोलें काम आहलो म्हाका आनी पावसूय पडटा मागीर लायट प्रॉब्लम इंटरनेट प्रॉब्लम जाता म्हूण मागीर हें करूं ना ओके सो आतां स्टार्ट कोत्ता ब्लॉग चोय हें केलें ओके आम न्हू मारगांव येयलोलीं शॅनन म्हणल्यार गिटार घेवपा फुर्टादोस हिंगा रिलायन्स बिल्डिंगा ग्रेस चर्ची फाटल्यान तें हिंग चोयलां आसतलें वेंचुरस हें बी आहा चोय थिंग पासपोर्ट हें बी कोत्ताय चोय पोर्चुगीज पासपोर्ट आनी इंडियन पासपोर्ट तें थिंगा आहा ऑपोजीट थिंग वयर वचपाचें फर्स्ट फ्लोरार चोय फुर्टादोस कोणाक घेवपा जाय एश कोन्न तुम वोसाय थिंगा बरें आहा तेंगेलें बरें सगले भाशेन आहाय चोवपाचें आनी मागीर तुमकां जाय तेसो तुमगे भुरग्यांक घेवपाचें ओके सो मागीर आमी गेलीं आमकां जाय तेसोलें मेळ्ळें थोडेशें शूट केलें हांवें थिंगा दाखोवपाक म्हूण चोय मागीर घराक वयला आनी तो ट्रायल कोत्तालो आपल्यागेले बरे भाशेन केलेश ते जाता ते भाशेन ट्राय कोत्तालो मागीर फालसान मागीर वचपा न्हू तो स्टार्ट तेगे मागीर क्लासीस हिंगसन मागीर आमगे थिंगा नोवे मुड्डा ग्रांड थिंगा सेल आहलोलो थिंग मागीर तेंगे शॉप आहलो तें रोवपाचें चोया म्हणलें टील 15th ऑगस्ट देखून हा इंडिपेंडन्स डे हें तेंगेलो सेल अरे ऑफर आहा सेल म्हणजे ऑफर आहलोल्यो सो म्हणजे चोया बेश्टें बेश्टें मागीर शूट केलें वयर बीन तेंगे आहलोलें कोण नियर बाय ती चोय तुमकां लायक जाता जाल्यार मागीर घे थिंगा कितें ओके सगले भाशेन आहा बरें आनी मागीर गेलीं सोमतीं म्युजीक क्लासीसा हिंगा दोंगोरे नोवे ओके हायकान हिंग म्हणटा मागीर भयणी थिंग ऑफरीस हाडलो ओके तेम थिंगा मागीर शूट केलो तेणें थोडो वेपार हाडा फाल्यां ग्रॉसरी आयची एमेझॉनाचेर गेलो तें बरें येता बरें उरताय फ्रेश सो हितून घायलें आनी हितून कॅप्सिकम घायलें कितें केलें तेंचो आमी न्यू गेल्या क्रॉम्पटन माची ओके एमेझॉनाचेर ऑर्डर केलोली गेल्या आमी आमगे पेड्यार जाल्या न्यू गेली सोमती ओके पयलें ओपन केलें ओपन कोत्ता आसता मागीर अनबॉक्सिंग करून दाखोवपा हें आसना ओके आनी म्हण तूं आहा चोय पावस सारको चड पडटा आतां चोयता व्लॉग मागीर फाल्यां येतलो आनी इंडिपेंडन्स डे कित कोत्ता तें मागीर पोर येतलो ओके व्हडलेंश कांय केलो ना लायट आसोना आयज दीसभर लायट ना मागीर म्हण तूं 5 चलना आहलोलें वायफाय गेलो आहलें आमगेलें सो कांय करूं मेळो ना म्हाका बरो पावसान बिजी उरलें ओके आहाय ती गेल्यार चोया म्हळें आतां आमगे पेड्यार जालोली मागीर ती लीक बी जाताली मागीर तें बंद न्हू तेशें कोन्न चड टायम दवरपा सो सोमती गेली आनी गेलो हा शॅनॉन म्हण तूं येयलो ना कित कोत्ता तें मागीर शेअर कोत्ता तुमकडेन ओके होप सो तुमकां लायक जाता समजता विडियो
आनी तांदूळ उकडे तांदूळ फुगोंक आयले हालपा तोड करपा. सो तो व्लॉग आतां मागीर पर येतलो 15 ऑगस्टाचो. ओके, हो आतां हाल येतलो व्लॉग. आनी थोडेशें शॉपिंग करून हाडलोलें. व्हिडिओ हिंगासो एंड करता. ओके, हांव शॅनोना घेवन मातशें येयलां. सो म्हळ्यार आतां व्हिडिओ एंडींग बी कांय येवना, मागीर टायम मेळपाना म्हळ्यार आमची हॉटस्पॉटा. बरो पडला पावस बी जाल्यार बी रेनकोट घायलो. आनी चोयाय म्हगे ब्लॉग लायक जाता जाल्यार मागीर शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. ओके, आनी मेळटा मागीर नेक्स्ट ब्लॉगान. टिल देन बाय, टेक केअर, सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग. बाय, गुड नाईट, बाय, लव यू ऑल.